हाय तुमच्या चॅनलार स्वागत आसा. आज हांव तुमच्या खातीर घेवन आयला एक एकदम सिंपल 5-10 मिनटांत तयार जातली रेसिपी पातळ पोहू. हाचे खातीर आमकां जाय पातळ पोहू 3 गिंदल, सोय कांतून दवरलेल अर्द गिंदल, कांदो, टोमॅटो आणि काकडी एक. तीन वाटे पोह काडना पडे. आमकां काकडी, टमाटर, कांदो आणि कोथमीर पालो थोडो शिंदून दवरता. ह्या डिशा खातीर आमकां फण्ण घालपाक लागता. सो फण्ण घालूंक जाय आमकां 2 व्हड चमचे कोकोनट ऑयल ना जाल्यार कुकिंग ऑयल घेतली हरकत ना. तेल होऊन जायना पडटान घालचें अशें 1 चमचो सासमा. सासम थोडा पुटपुटूक लागना पडे तांतूं घालचें हिंग 1/4 स्पून. तांत मुखार घालचें हळदी आनी तांत मुखार मीठ घालचें एज पर टेस्ट. करबेव पालो तुमकां ऍड करपाक लागतले 5 पानां. करबेव पालोची कुरकुरी जायसर वेट करायचं. पण्णू जायना पडता गॅसार तांत काडणू. सोय ज्या गिंदलान कांड दवरल्या तांतूं घालचें. जे फोव कांड दवरला तो सुको आसा तांत आमी केले घालनी. सो उदक तशी सुद्दां लागतलें. हें तुमी ते सोये वाटेन तूं घाललेलें बरें पडटलें. ते फोवांत मिक्स करचें. तुमकां जाय जाल्यार हांतू पावडर्ड गोड सुद्दां घालूंक जाता टेस्टा खातीर. आमी हांतू घालनी. हांतू आमी ऍड करतली कापून दवरलेलो कांदो, काकडी आनी टोमॅटो. मिक्स जायना पडे एक फावट मीठ चेक करून घेवं. पोहा समजा तुमचे कडक लागता आसा तर थोडे उदक शिंपडून घेवंका. हेल्दी पोहा सर्व करूंक तयार आसा. आनी म्हाका कमेंट बॉक्सान सांगात कशें जालें तुमकां. लायक करात, शेअर करात आणि सबस्क्राईब करात.